आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राज्यांक ल्हान शारांनी उद्देजकां खातीर योग्य अशी सुवाती सोदून काडून तांकां सुविधा दिवपा खातीर फुडाकार घेवचो असो उलो मारला। नवी दिल्लींत काल मुखेल सचिवांच्या 4थ्या राष्ट्रीय परिशदेंत उलयतना मोदी हांणी राज्यांक अनुपालन सोंपें करपाक सांगलें, जाच्या अभावाक लागून बरेचदा नागरिकांक त्रास जातात। राज्यांनी नागरिकांचो सहभाग वा जनभागीदारीक प्रोत्साहन दिवपा खातीर शासन मॉडेलांत सुदारणा करची अशें तांणी मुखेल सचिवांक सांगलें। सुदारणा, कार्यप्रदर्शन आनी परिवर्तन हांचेर लक्ष केंद्रीत करपा बरोबरूच सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यां विशीं सामान्य लोकांक म्हायती दिवप म्हत्वाचें अशें मोदी हांणी म्हळें। सर्क्युलर इकॉनॉमी विशीं प्रधानमंत्री मोदी हांणी गोबर्धन कार्यावळ ही एक मुखेल उर्जा संसाधन म्हणून पळोवपाक लागल्यात हाची तोखणाय केली। फिट आनी स्वस्थ भारतच विकसीत राष्ट्र जावंक शकता अशें तांणी म्हळें। भारताक 2025 वर्साचे अखेर मेरेन क्षयरोग मुक्त करूं येता अशें तांणी सांगलें। हो लक्ष्य साध्य करपाक आशा आनी आंगनवाडी कार्यकर्त्यांची व्हडली भुमिका आसूं येता अशें मोदी हांणी सांगलें। आकांक्षी जिल्ले आनी ब्लॉक कार्यावळी विशीं प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळें, ह्या ब्लॉक आनी जिल्ल्यांनी नेमिल्ले सक्षम अधिकारी तळागाळांतल्या पावंड्यार व्हड प्रमाणांत बदल हाडूंक शकतात। 13 ते 15 डिसेंबर मेरेन दिल्लींत 3 दिसांची परिशद जाली। भारताच्या सेवा क्षेत्राची तांक खास करून ल्हान शारांनी वापरपा खातीर बहुआयामी पद्दतीची गरज आसा अशें परिशदे वेळार चर्चा जाली। बांदोड्या पंचायत ते फार्मागुडी ते धवळी बगल मार्गाच्या कडेक उबारिल्ल्या सेलिब्रेशन सभाघराचें वीज मंत्री सुनील ढवळीकार हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें। सभाघराच्या माध्यमांतल्यान सांस्कृतीक कार्यावळीक चालना मेळपाक जाय, जातूंत गोमंतकीय संस्कृतीचें दर्शन घडोवपाक जाय अशें ह्या वेळार उलयतना तांणी म्हळें। ह्या वेळार माधवराव ढवळीकार ट्रस्टाचे विश्वस्त मिथिल ढवळीकार, जिल्लो पंचायत सदस्य गणपत नायक, कवळेची सरपंच मनुजा नायक आनी हेरांनी आपल्यो शुभेच्छा दिल्यो। नामनेचे तबलावादक जाकीर हुसेन काल संवसाराक अंतरले। तांची पिराय 73 वर्सां आशिल्ली। उस्तादांक रक्तदाब संबंदीत समस्या आशिल्ली अशें हुसेनाची वेवस्थापक निर्मला बचानी हांणी निवेदनांत म्हळां। हाचे आदीं जाकीर हुसेन हांकां काळजाच्या दुयेंसा संबंदीत समस्येक लागून सान फ्रांसिस्कोच्या हॉस्पिटलांत दाखल केल्ले। हुसेन हांकां 1988 वर्सा देशांतलो सर्वोच्च नागरी भोवमान पद्मश्री, 2002 वर्सा पद्मभूषण आनी 2023 वर्सा पद्मविभूषण फावो जाल्ले। साहित्यीक तशेंच आकाशवाणीचे निवृत्त खबरां निवेदक मुकेश थळी हांच्या शिवरंजनी ह्या पुस्तकाचें काल प्रकाशन जालें। बांदोडेच्या श्री महालक्ष्मी मंदिर सभाघरांत जाल्ल्या ह्या प्रकाशन सुवाळ्याक रंगकर्मी अजित केरकार मुखेल सोयरेन हाजीर आशिल्ले। कवी संजय बोरकार हांणी ह्या पुस्तकाचेर आपले विचार उक्तायतना शिवरंजनी पुस्तकांतल्यान ललीत लेखांतल्यान लेखक मुकेश थळी हांच्या लेखनाची तांक आनी विचारांची प्रगल्भताय आनी सैमाचो मोग दिसता अशें म्हळें। आध्यात्म आनी संगीत ही प्रतिका आनी प्रतिमा म्हणून म्हज्या बरपावळींतल्यान सदांच दिसत आयल्यात अशें साहित्यीक मुकेश थळी हांणी आपलें मनोगत उक्तायतना सांगलें। पुराय कार्यावळीचें सूत्रसंचालन रघुनाथ चाकोड्डेकार हांणी केलें। संजना पब्लिकेशनाचे दिनेश मणेरकार, महालक्ष्मी देवस्थानाचे सचीव उसगांवकार माचयेर हाजीर आशिल्ले। इन्स्टिट्यूट मिनेझिस ब्रागांझा संस्थेन गोंय उच्च माध्यमीक शाळांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर गोंय मुक्ती दिसाचे निमतान 18 तारखेक दनपारां 2 वरांचेर प्रश्नमंजुषा सर्त दवरल्या। गोंयचो इतिहास, स्वातंत्र्य लढो, कला आनी संस्कृताय, वेशभूषा, पाककृती, दायज अशा वेगवेगळ्या विशयांचेर ही प्रश्नमंजुषा आसतली। तशेंच प्रेक्षकांकूय बसला थंयच प्रश्न सोडयात ही प्रश्नमंजुषा घेतले। जैतिवंतांक रोख रकमे सयत प्रमाणपत्रांय भेटयतले। बक्षीस वितरण कला संस्कृती खात्याचे संचालक सगूण वेळीप हांचे हस्तुकीं जातले। ह्या वेळार इन्स्टिट्यूट मिनेझिस ब्रागांझा संस्थेचे अध्यक्ष दशरथ परब आनी सदस्य सचीव अशोक परब उपस्थित आसतले। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।